Sandeep Chaudhary, a businessman from Jofil Nagar, Ponda, was abducted by unknown individual using a four-wheeler. Police are actively working to trace his whereabouts and nab the culprits. सगळ्यांक आतां अत्यंत दुर्दैवी गजाल आमी अजुनूय संदीप मेळुना चौधरी आनी आमी हांगा आयले आतां PIन सांगलां म्हाका दॅट क्विकली दे आर मुवींग आय थिंक टू बेलगाम आनी इतलेंच वायट दिसता की आयज जर सारकी CCTV फुटेज आमची मुन्सिपालिटीची म्हणा त्या गव्हर्मेंटाची म्हणा जर ती चालू आशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसना ही अशी गजाली घडटल्यो. हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता की 24 तास पेट्रोलिंग रातचेच न्ही पण दिसाचे सुद्दां अशें जर दिसा उजवाडे जर मनशाक गोमटेक धरून जर एका स्विफ्टान घालप जाता जाल्यार आमकां चिंतपाक जाय की फाल्यां ल्हान भुरगीं जीं स्कुलाक वतात, ज्यो धाकट्यो चलयो धाकटे चले जे स्कुलाक वतात, फाल्यां जाणटे जे कामाक वतात, वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे वतात, नायट ड्युटीचे जे लोक येतात, बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे वतात ते नायट ड्युटीचे जे लोक येतात, हॉस्पिटलांनी वतात, पणजे जे कामाक वतात, हेंची सेक्युरिटी कितें? कित्याक दिसा उजवाडे जेन्ना एका मनशाक जेन्ना काडटात आनी गाडयेन घालून व्हरतात, हे रातची गजाल जावना, दिसा उजवाडे, जाल्यार म्हाका दिसता अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. पोंडा पुलीस स्टेशनाचेर हांव आजूय सांगता DYSP आनी PI बरें काम करता पण तांकां स्टाफ ना. दे आर लॅकिंग मोर दॅन 50% ऑफ स्टाफ आनी पेट्रोलिंग इज मस्ट 24 hours. सो आय थिंक जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान एक्शन घेवचें. कर्नाटका गव्हर्मेंटाक कॉन्टॅक्ट करचो आनी कर्नाटका गव्हर्मेंटाच्या कॉर्डिनेशनान पोंडा पुलिसान आनी गोंयच्या पुलिसान जाता तितले बेगीन हे कॉन्टॅक्ट करून म्हाका दिसता फुडें हाडपाचें. कारण कर्नाटका पुलिसाचेर जेन्ना प्रेशर येतलो आनी कर्नाटका पुलीस जेन्ना एक्टीव जातले तेन्ना गोवा पुलिसाच्या बरोबर जेन्ना कॉर्डिनेशन जातलें तेन्ना आमचो मनीस सेफ फोंड्या आनी गोंयान पावपाक जातलो. म्हाका दिसता एट दीस मोमेंट गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान भितर सरपाक जाय. भितर सरून गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान कर्नाटकाच्या CM कडेन उलोवंक जाय. कारण आमच्या मनशाचें लायफ आमकां इम्पॉर्टंट आहा. कितें बरें वायट जालें आनी मागीर 10 लाख दिले, 20 लाख दिले, 25 लाख दिले, तें आमकां नाका आनी गव्हर्मेंट जॉबूय नाका. मागीर आतां आमचो मनीस वाचोवपा खातीर गव्हर्मेंटान एकूय मिनीट वेस्ट करनासतना जाता तितले बेगीन गाडयो जितल्यो बेगीन सुटपाच्यो तितल्योय धाडात. कर्नाटका गव्हर्मेंटाक कॉर्डिनेट करात, तांच्या SP कॉर्डिनेट करात, तांच्या कमिशनराक कॉर्डिनेट करात बेळगांवच्या. आनी आमचो मनीस खंय गेला, कितें गेला, ती सगळी CCTV फुटेज फ्रॉम द मोलेम जी गाडी गेल्या ती एंड पर्यंत खंय पावल्या बाबा, ती भितरल्या सायडीन गेल्या, ती रामनगर सायडीन गेल्या, ती दांदेळी सायडीन गेल्या, खंयच्या सायडीन गेल्या ही म्हाका दिसता वासपूस गव्हर्मेंटान करपाक जाय आनी आमचो मनीस सुखरूप बेगीच्या बेगीन येवपाक जाय. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा परत एक अशी अपडेट घेवन आयिल्ली आसा ती म्हटल्यार ज्या पद्दतीन आमी हो अपडेट घेवन आयिल्ले की फोंड्या साकून एक बिजनेसमॅन जो आसा हाका किडनॅप केल्लो आसा. आमी CCTVन पळोवपाक शकता की तेजे जे स्विफ्टाचें दार जें आसा हें दार ओपन आसा आनी तेगेले पांय खंय तरी जे आसा हे भायर आशिल्ले अशें म्हणून तेगेलो जो कामगार जो आसा हो सांगता आनी तेजे वयल्यान ताका कळ्ळें की ताका थंयच्यान घालून स्विफ्टान घालून तेजेर उखल्लेलो आसा म्हणून. पूण आतां खंय तरी अशी अपडेट मेळटा ती म्हटल्यारूच की सद्या जो पुलीस जे आसा हे हांगासरल्यान सोदपा खातीर वेगळ्यो टिमी करून हांगासरल्यान भायर सरत आसा. सद्या अपडेट मेळटा त्या भशेन की तेणें ऑलरेडी जी आसा ही गोंयची सीम जी आसा ही पार केल्ली आसा. आउट ऑफ गोवा तो पावल्लो आसा अशें म्हणून अपडेट मेळटात. जी अपडेट आमकां मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले, तुमच्या मेरेन येत रावतले. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.